इतली वर्सां तुमी भाजपेचे कार्यकर्ते जाले, ZP जाले. आतां 6 म्हयने उरल्यात दुसऱ्या इलेक्शनाक. हे तुजें कितलें डिफिकल्ट तुका त्रास? आतां फाल्यां आमचें पयलीं म्हटल्यार नॉमिनेशन फायल आसा. नॉमिनेशन केल्या उपरांत स्क्रुटिनी जातली. स्क्रुटिनी उपरांत रोखडेंच आमचें डिक्लेरेशन आसतलें. अनौपत जाता कशें जाता तें फाल्यां पळोवपाक जाय. आनी हें जाल्या उपरांत फुडलें मागीर जे येणारे 6 म्हयने जे काम करपाक मेळटा तितल्यान आमी जशें आतां सगळें बरें एकवटान आमी जे ZP मेंबरांनी काम केल्लें आसा तशे पद्दतीन फुडलें सगळें काम वेवस्थीतपणे जातलें. आनीक मेंबर आमचे सगळे आतुरतेन वाट पळयता की आतां उरलेलो फंड्स कशे भाशेन युटिलायज करप आनी कितें करप. तशी डेवलपमेंटाची इनकम्प्लीट कामां आसा ती सगळ्या बरोबर सगळ्यांक मेंबरांक विस्वासान घेवन कामां करपाचे प्रयत्न आसा. अच्छा, डिसेंबरान आतां पती निवडणूक आहा, तर तेच्या पयलीं तुमकां कोर्ट येयले जाल्यार ही कामां जातलीं तुमची? कामां जावचे पयलीं जी आमची डेवलपमेंट जी कामां आसा ती आमी ताबडतोब बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करपाचे प्रयत्न करतले. ती कन्स्ट्रक्शन आसतलें किंवा गटार आसतले, फुटपाथ आसतले किंवा कसले सभागृहाची कामां आसा ही आमकां 1-2-3 म्हयने काम करपाक पुरो. बाकीचे जे कितें आसा ते आमी फुडले रुटीन करतले. आनी कितें सपोर्ट तुमकां कसो मेळलो? म्हाका आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे आमचे सगळे मेंबर आसा हे मेंबरां कडेन हांवें रिक्वेस्ट केल्लें आसा म्हाका लास्ट एक संदी दिवची म्हणून. आनी सगळे मेंबर तशे रेडी आसा अशें म्हाका एक सगळ्यांचें सहकार्य आसा. आनी ते जर फाल्यां नॉमिनेशन फायल करता आसतना सगळ्या मेंबरांनी सपोर्ट केलो जाल्यार हांव अध्यक्ष जातलो.